गाईज, गुड इव्हनिंग. सो आता रातची झाल्या ॲक्च्युली आणि टायम झाला 9. ओके. सो आता हांव कितें करता, हांव एक धोणस करता. सो आतां हांव करून दवरता सो दॅट मागीर म्हाका फाल्यां सकाळीं आमकां खावपाक मेळटलें. ओके, एज अ ब्रेकफास्ट. सो हांव इजी झटपटशी रेसिपी आनी हांव कितें चड करना, थोडेंशें करतलें. सो लेट्स सी, हांव तुमकां रेसिपी दाखयता. ओके. हे घेतलें हांवें 2 कप घरे. ओके, हे आतां वाडटलें. मोठो रवो. ओके. सो हे म्हणजे मेजरमेंटाचे वाटी. सो ह्या वाटेन तुमी खंयच्याय वाटेन तुमी मेजर करूं शकता. सो हांवें ही वाटी घेतल्या. सो ही 2 वाटी घेतल्या हांवें रव्याची. ओके, हो मोठो रवो 2 वाटी. मागीर सोय घेतल्या. ओके, एक अर्द नाल्ल कसो सोय घेतला. ओके, आनी हे म्होंव. ओके, म्हजे कडेन रसाळ घळे नाशिल्ले. सो हांवें कितें केलें की काप्याचेंच हांवें मिक्सराक लावन ताची पेस्ट केल्या. हें उदक घालनासतना तुवें करप. ओके, एक जवळ जवळ देड वाटी आसा हें म्होंव. ओके, हो म्हजो वेलची पावडर आनी हें गोड. ओके, सो 2 टेबल स्पून साजूक तूप घालपाचें. हें मातशें तापलें की तातूंत ह्यो 2 वाट्याचो मोठो रवो घालपाचो. आतां तुपान फुलोवन घेवपाचो. हें आतां असलें बीन कितें केलें न्ही जाल्यार बऱ्या पडटा. मागीर कितें आसा, रातचें सपोज करून दवरलें जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुका मातशें लेट उठपाक मेळटा. ब्रेकफास्ट रेडीच आसता न्ही. सकाळीं उठून ब्रेकफास्टाची झंझट आसना असले पदार्थ केले की. शकतात की म्हजो रवो सामको बेस्ट फुल्ला पळय. ओके, सो हो आतां काडून आमी सायडीन एक बॉला काडून दवरपाचें. पळयात, ह्या वाटयेचे 2 वाटे हांवें रवो घेतिल्लो. सो सेम मेजरमेंटान 4 वाटी उदक कडक खतखतीत तापोवप. आतां सेम कढाई घेवपाची आनी तातूंत तुका चवीनुसार गोड घालपाचें. ओके, हांव 1 वाटीच घेता. ओके, अदमासान चडय गोड, कित्याक घरे सपोज चड गोड आसा न्ही जाल्यार मातशें कमी घेयात गोड. सो गोड तुमचे रुचयेनुसार तुमी घेवपाचें. अर्द नाल्लाची सोय घेवपाची. आमचें तें वाटिल्लें म्होंव हें सगळें एक जीव करपाचो. बारीक हाचेर हें सगळें गोड मेल्ट जायसर करप. ओके, घेतात की आमचें गोड आनी हें सगळें एक जीव जालां. सो ह्याच टायमाचेर हो रवो रोस्ट केल्लो तो सगळो घालप. हें सारकें मिक्स करपाचें. हें सगळें मिक्स जावन जातकीर तातूंत इल्लेशें मीठ उडोवप. ओके, मीठ चड वाडोवपा जायना कारण हें आसा जॅगरी आसा पळय, गोड आसा तें पयलींच मातशें खारट आसता. सो आतां पळयलां हें सगळें मिक्स जालां. आतां ह्याच टायमाचेर हें 4 कप जें आमी गरम उदक केल्लें तें घालपाचें हातूंत. हे सगळें वेवस्थीत तातूंत मिक्स करपाचें. शकता तें वेवस्थीत दाट जावन येता. ओके, हें सारकें फुल्ल सारकें शिरो कसो करतात सेम ती मेथड. ओके, सो हो रवो सगळें उदक सोक जावपा जाय. अंटील देन तें स्टर करत रावपा जाय. पोंदाक लागपा जायना आनी हें बारीक उज्याचेर करपा जाय. मोटें जाल्यार पोंदां लागतलें आनी उसळटाय बीन. सो यू हॅव टू बी केअरफूल. ह्याच टायमाचेर तुमकां काजू बियो, नट्स, वॉट एवर इट इज. ओके, कसले पिस्ता, बादाम, काजू कितेंय जाय पळय तें ह्या टायमार घालपाचें. मातशें धापल्या आनी बारीक हाचेर मातशें ताका कूक जावं न्ही. ओके, सो आतां पळया हें दाटूच जालां सगळें वेवस्थीत. सो आतां हांव कितें करतलें, हें बंद करतलें. जसो वेळची फुडार हांव तवो दवरला गॅसाचेर. ओके, ताका वाफ तुमकां दिसता. सो गरम जाला. ओके, तो हांव मिडियम करतलें आनी हें म्हजें आसा पळय हें डायरेक्ट हें आयदन आसा तें हांव तव्यार दवरतलें आनी तें सारकें बेक करून घेतलें बंद करून. ओके, आतां हो म्हजो कितें आसा नॉन हें न्ही तें. सो ताका ग्लास टॉपाक एक होल आसा. सो हांगच्यान वाफ वतली. सो आय विल जस्ट पुट 1 लवंग ओवर हियर. ओके, तें सील करतलें. सो हें एक अशें 10-15 मिनटां बारीक उज्याचेर
आता हें करपाचें बेक करपाचें आनी मागीर तशेंच दवरपाचें आनी फाल्यां सकाळीं मागीर ओपन करून दाखयता तुमकां. बाय. सो आता 15 मिनटां जाली. ओके. सो आनी तुमकां सांगता की घराक सगळो सामको धोणसाचो सामको वास सामको आयला, सामको घमघमीत वेळचेचो बीन. ओके. हांवें कितें केल्लें भितर हांवें एक हें घातलां स्टीलचो हें सो लीड सो घाला. कारण कितें जाणा ताका वाफ येता न्ही. सो एक्चुली कितें करप ताजेर केळ्या पान ना जाल्यार हळदी पान, तुमचे कडेन सपोज हळदीचें पान आसा जाल्यार तें दवरप. ओके. आनी ताजे वयर मागीर लीड धांपप. आतां म्हजे कडेन हळदीचें पान ना आनी केळ्याचेंय पान ना. सो हांवें कितें केलें तें थेंबे थेंबे पडटा पळय उदकाचे, सो ताजे खातीर हांवें भितर लीड घाला ते हाजेर. ओके. रव्याचेर. सो आतां 15 मिनटां जालीं. सो आतां गॅस करया बंद आनी अशेंच दवरया आनी सारकें फाल्यां सकाळीं काडून तुमकां हांव दाखयतलें की कशें जाता तें. गुड मॉर्निंग. तो आज संडे है और देखो बाहर कितना ब्राइट हो गया है. देखो कितना ब्राइट हो गया है. तो चलो हम जाते हैं किचन में. हमारा तो ये देखो बहुत ही स्टिफ हो गया है. ओके. इसको करते हैं डीमोल्ड. वास बरा था नहीं. ये अशें दवरपाचें आनी हें पलटी मारया. ओ देखो पळय कितलें सुंदर आनी वेवस्थीत जाला सारको. हांव तुमकां एक खावन दाखयता. सो पळयात फाटल्यान पळय कितलें सुंदर ताका बेक आयला. सो जॅकफ्रुटाची टेस्ट सारकी वेवस्थीत आयला आनी तो वेलची पावडराचो बीन फ्लेवर बरो आयला. सो अशेंच तुमी करून खायात. बाय.